Now let us turn to Luke chapter 24. आता आम्ही लुकाचे सुवर्तमान आणि 24 स्वराचे नदर मारूया. Luke chapter 24. लुकाचे सुवर्तमानान 24 Let वर us begin, at 45th verse. आणि 40 आणि 5 या वडींतल्यान आम्ही सुरुवात करूया. Friends, माझे इष्टानो, there is no use going to the grave of Jesus. जेजू ख्रिस्ताच्या फोणाशी वचोंक आता कसलोच फायदो ना. Many people make pilgrimage to the grave of this guru or that prophet. आणि जायते लोक तांचो गुरू वा तांच्या फोणाशी ते वयतात. Because कित्याक Jesus rose again. He did not remain in the grave. कित्याक जेजू ख्रिस्त पूर्ण जीवन जाला, तो त्या फोणांत ना. So, when I went and saw the grave of Jesus many years ago, आणि जेन्ना हांव ताका खूंय पुरलोलो पळय जेजू क्रिस्ताक, थंयसर वचून जेन्ना हांवें देखलें, I am not a great visitor of graves, म्हाका त्या व्हरत्या त्या फोणांचेर वचपाची गरज ना. but the Calvary was very special to me, पूण कॅल्वरीचे सुवात म्हाका एकदम खेरीत लागली, where Jesus died for my sin. जंय जेजू क्रिस्त म्हज्या पातकां पासत मेलो, The God of very God, आनी देवाचो देव जावं तो, becoming a man, आनी एक मनीस कसो जल्मलो, walking without sin, आनी पातक नासतना तो हेचो तरी चल्लो. taking my sin upon his sinless body. म्हजें पातक ताणें आपल्याचे पातके नासले तो ते कुडीर घेतलें. If you read the history of many gurus and prophets, आनी तुमी तर इतिहास वाचीत जाल्यार जायते गुरू आनी त्या प्रवाद्यांचे, oh, it's very sad. आनी ते एकदम दुखेस्त. Some of our gurus today are great deceivers. आनी जायते जाणांचे गुरू आयज आसात पळय ते एकदम फटयतात असले. And don't let anybody call you a prophet. आनीक तुका कोणूच प्रवादी म्हणून अशें म्हणून दिनाकाय. We are sinners saved by Jesus. आनी आमी पातकी आनीक जेजून आमकां साल्वार केल्या. So when I went to that grave, आनी जेन्ना त्या फोणाशी हांव गेलो, I went inside that grave. आनीक त्या फोणांत भितर हांव गेलो. It was a small cave, a little, which was carved in the rock. आनीक त्या एका व्हडल्या खोडपांत एक बुंयेर कशें तें आसलोलें. Absolutely nothing was there. थंयसर कांयच नासलोलें. I knelt down there. हांवें थिंगा दिमी मोडली, My wife, म्हजे बायले my बरोबर, children were very small at that time. आनी म्हजी भुरगीं तेन्ना ल्हान आसलोलीं. Oh, we all knelt down in that grave आमी सगळे थिंगा सोर दिमी मोडली, and we praised God. आमी देवाक आर्गां दिलीं. Our Savior rose again. आमचो सोडवणदार परतून जिवो जालो. So this is an empty grave. आनी ही जावन आसा एक रिकामी खुपा, No bones here, nothing here. आनी आडां ना थिंगा कांयच ना. That is the only empty grave in the whole of human history. आनीक ही जावन आसा एक असलो फोण आख्खे इतिहासान जो रिकामो जावन आसा. And the Lord Jesus told his disciples again and again, आनी जेजू क्रिस्तान आपल्या शिष्यांक परतून आनी परतून अशें म्हणलें, I am going to be delivered into the hands of sinners, आनी पातकांच्या हातान म्हाका ते घालतले, and I am going to suffer many things, आनी जायतो कोश्टांत हांव and सोंसतलो, I will be crucified, आनी म्हाका कुर्सार मारतले, but on the third day I will rise again. पूण तिसऱ्या दिसा हांव पूर्ण जीवन They जातलो. could not understand it. ताका ती सोजमीकाय मेळोंक ना. You see, death, many people naturally who don't know Jesus think this is the end, this is finished. आनीक मरण म्हणल्यार जी कोण जेजू क्रिस्ताक वळखना ती सोजमतात वय हे शेवट आतां काबार. No, when you know the Lord Jesus, ना, जेन्ना तूं जेजू क्रिस्ताक when the वळखता, Lord Jesus touches your heart, जेन्ना जेजू क्रिस्त तुज्या हात लायता, you're not afraid of death, तूं मरणाक भियेनाय. because कित्याक
The Lord Jesus is waiting to receive you. कित्याक जेजू क्रिस्त तुका रावला, तुका वेंगेन घेवच्याक. So the grave has no power, आनीक ते फोंडाक कसलीच शक्ती ना. and death has no sting. आनीक मरणांक तुका काबार करूंक जायना. My dear people, म्हज्या इश्टानो, this the disciples themselves could not understand. हे शिश्यांकूच तांकां सोजमीकाय मेळोंक ना. So जाल्यार the Lord Jesus walked with them जेजू क्रिस्त तांचे बरोबर भोंवतालो. after rising again, पूर्ण जिवन जाल्या उपरांत rebuked them, आनी तांकां शिडकायले. and revealed himself to two of them. आनी आपल्याची ओळख तेणें दिली दोग जाणांक. And later, आनी उपरांत he revealed himself to all of them. आनी दुसरे आसले पळय तांकांय ताणें आपल्याची ओळख दिली. And what did he do when he revealed himself? आनी जेन्ना ताणें आपल्याची ओळख दिली तेन्ना तांकां कितें केलें? 45th verse, please. आनी 40 आनी 5 वोड आमी Then वाजूया. opened he their understanding, आनी तांणी तांची मोत उक्ती केली. that they might understand the scripture. आनीक तांकां बरयल्लें आसा पळय ती ताजी सोजमीकाय And मेळची. said unto them, आनी तांकां अशें म्हटलें, thus it is written, आनी अशेंच बरयल्लें आसलें. thus it behoved Christ to suffer आनी पयलो क्रिस्ताक कश्टान and वयचो to पडटलो. rise from the dead the third day, आनीक पूर्ण जीवन जातलो तिसऱ्या दिसा. that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकाचे बोगसोणे सगल्या परजांक परगोड जातले. all nations. सगल्या राष्ट्रांक परगोड Oh, जातले. my dear friend, म्हज्या इश्टानो, he opened their understanding. ताणें तांची मोत उक्ती केली. You know, the Bible says आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा, in Psalm 32 and verse 9, स्तोत्र 30 आनी 2 आनी ओड 9, be not as the horse and the mule without understanding. आनीक त्या घोड्या भाशेन आनी गाडवा भाशेन जायना काय मोत नासतलो. Do you see this? तुमी पळयता? We have no understanding. आनी आमकां जाय ते पाटी कांयच गिन्यान ना. How sad. आनी कितलें दुखेस्त. We make a stone आमी एक फातोर कोत्ता and we chisel it आनी आमी ताजेर देकोर कोत्तात and give it a big head आनी ताका एक हात करता and we say this is God. आनी आमी म्हणटा आतां ह्यो देव. How can a stone become a God? आनी एक फातोर देव कसो जातलो? That is why, तेका लागोन because we make our own God, आमी आमचेच आमी देव केल्ले आसा. we have no real fear of the coming judgment. आनी तेका लागोन खोरी भिरांत पळय येता पळय ताजी आमकां कांयच ना. Open the mouth, lies. तोंड उक्तें कोत्ता सगळे फोटीच भायर सोदता. Oh, how sad. आनी कितलें दुखे जावन आसा. Husbands who say that I speak lies in the family, I speak lies to my wife. आनीक जायते गोरकार आसात अशें म्हणटात हांव म्हज्या बायलेक आनी भुरग्यांक फोटी My मारता. dear friend, म्हज्या इश्टानो, let one of my children rise up and say, I spoke a lie. आनी खंयचें म्हाजें भुरगें उबें रावन तेणें म्हणचें कितें हांवें केन्ना तुजी फोटी मारल्या म्हूण. They cannot do it ती केन्ना तशें म्हणचें ना. because कित्याक from their childhood तांचे ल्हानपणींतल्यान they have seen that I have stood for righteousness ताणें पळयलां हांव प्रामाणीकपणा पासत उबो रावला and no lie would come from my mouth. आनी म्हज्या तोंडांतल्यान केन्नाच फोटिंगपण येवचें ना. But पूण when we started preaching in this area, Raipuram and all this area, पूण आमी जेन्ना देवाचे उतर परगट करतले रायपुरम आनी जायत्या सुवातेंचेर, what is the first thing we saw? पयले सुवातेर आमी कितें पळयलें? False balance. आनी वायट आसा पळय तें. All small vyaparis, businessmen, आनी ते धंदे करतात पळय ते मनीस, with false balance. तांचे वेट आसा पळय ते सारकें ना. And what did they do? आनी तांची मापा ते कितें करताले? They threw away those balances. आनी ताणें कितें केलें? ती मापा सारकी नासली And पळय they ती said, बदलली. आनी ताणें म्हणलें, Sir, आयका, before our business was full of lies. आनी पयले आमी धंदो करताना सगळे फोटिंगपणान आमी करताले. My dear people, म्हज्या मोगाच्या लोकांनो,
To find an honest man today has become so difficult. आनीक एक खरो स्वताचो मनीस सोदतलो जाल्यार कितलें अवघड जाल्लें आसा. To find an honest judge आनी जो न्याय करता पळय तो पासून स्वतान has चलता काय become so difficult. आनी तसलो मनीस मेळोंक एकदम कठीण जाला. I had a friend. आनी म्हजो एक इश्ट जावन आसलो. He became the principal judge आनी तो जज of Madras. आनीक ओडतो जज जालो तो मद्रास ह्या शाराचो. पूण People knew that he would not speak lies लोक जाणा तो केन्नाच फोटी मारचो ना or म्हणून. receive bribes. आनी कसलेच तो रिश्वत केन्नाच घेवचो ना. When he came to meet me, जेन्ना तो म्हाका मेळोंक येयलो तेन्ना I asked him this question. हांवें ताका हो प्रश्न केलो. Did you put things right with your wife? आनीक तुज्या बायले बरोबर तूं सारको जालाय काय? You have lived a bad life. तुवें एक वायट जिवीत तूं जियेल्लोय. Now, did you ask your wife's pardon? आनी तुजे बायले कोणें बोक्षणे मागला काय? What do people say in India? आनीक इंडियेक लोक कितें अशें म्हणटात? You tell me. तुमी सांगात. You know what they say. तुमी जाणात ते कितें म्हणटात? Being born as a man, आनी एक दादलो जालो जल्मला जाल्यार why was I born as a man? कित्याक हांव दादलो जल्मलो? To live like this, ह्या भाशेन जिवोवच्याक in adultery. आनी पोचोडपणाचें जिवीत जिवंक. Whichever woman I call must come. आनी खंयचे वस्तुरेक हांव मातशें तेणें येवंक जाय. My dear man, म्हज्या ह्या दादल्या you will go to hellfire. आनी तूं हें खोणान वयतलोय. You cannot escape. तुज्यान तें सोडूंक जावचें ना. Yes, a man told me that in this area. आनी एका दादल्यान म्हाका अशें म्हणलें ह्या स्वतेचेर. What did he say? ताणें म्हाका कितें म्हणलें? Hey, if I called any woman, खंयचे वस्तुरेक हांव पळय she जाल्यार must come. तें येवंकूच I जाय. would make sure she came. आनी हांव पळयतालो तें कोळे कुशीन येवंकूच जाय. Oh, how sad. आनी कितलें दुखेस्त. So you think you're a sex toy? आनी तुका दिसता कितें तें सेक्स कोपाचें खेळ म्हणून? I said to this judge, हांवें त्या जजाक अशें म्हटलें. did you ask your wife's pardon? तुजे बायले कोणें तुवें बोक्षणे मागल्या काय? He said, no. ताणें म्हणलें ना. I said, you have to ask your wife's pardon. हांवें म्हणलें तुजे बायले कोणें तुवें बोक्षणे मागोवंक जाय. So when officials came to me, जेन्ना ऑफिशल म्हजे लागीं आयले I would ask them, I would find out. हांव विचारतालो आनी तांचे कडेन खबर घेतालो. And they would tell me, of course, आनी ते म्हाका सांगताले जाणा. this is the way we have lived. आनी ह्या भाशेन आमी जियेताले. From woman to woman in uncleanness. आनी एके वस्तुरे म्हणल्यार दुसरे वस्तुरेक आमी मेळेपणान जियेताले. My dear people, मोच्या लोकांनो Jesus came to destroy the works of the devil. जेजू क्रिस्त आयलो सैतानाचे सगळे कामां The मोडच्या. love of Jesus says, जेजूचो मोग अशें म्हणटा every little one is precious. सगळीं जी ल्हान आसा ती मोलादीक. And anybody who hinders a little one, आनी कोण धाकटुल्या भुरग्यांक ताजे आड सोडता. Jesus said it's better that a millstone were tied round your neck. आनी जेजू म्हणटा गिन्नचो फातोर ताच्या गोमट्याक बांदलेलो तो दूख बरो. And you were cast into the midst of the sea. आनी ताका दोरयान उडयल्लो बरो. Every child is precious. दोरेक भुरगें Every मोलादीक. poor man is precious. दोरेक गरीब मनीस मोलादीक. My dear friend, म्हज्या इश्टानो caste against caste. आनी जातीच्या आड आयल्या. In this office only all the officers belong to this caste. आनी ह्या ऑफिसान फकत सगळे ह्याच जातीचे मनीस आसात. And all bribe takers. आनी सगळे रिश्वत They घेतात. don't like to promote anybody who doesn't belong to their. आनी जरी तर तांचे ते जातीन ना जाल्यार ते तांकां प्रमोट No, करिना. my friend. ना इश्टानो. When the love of Jesus comes into you, जेजूचो मोग तुज्या भितर येता पळय तेन्ना you will love all nations. तूं सगळे राष्ट्रांचो मोग करतलोय. So we are sending people to Burma. आनी आमी बर्मांक मनीस We are धाडटात. sending people to Nepal. आनी नेपाळाक आमी मनीस One of our धाडटात. girls even went to Afghanistan. आनी अफगानिस्तान पासून आमचे एक चेडून गेल्लें आसा. Some of our people are working in South America in a very poor country. आनी सावथ अमेरिकाचे गरीब स्वातेचेर एकलेंचे वस्तुरी गेल्ली आसा.
What did Jesus say? जेजू ख्रिस्त कितें म्हणटा That repentance and remission of sins मन भोगप आनी भक्षणे should पातकाचे be preached amongst all people. हो संदेश सगल्या राष्ट्रांक आमी सांगोंक जाव Are we doing that? आमी अशें कोत्ता काय Love your neighbor. शेजाऱ्याचो मोग Lift up your neighbor. आनी तुज्या शेजाऱ्याक वयर उबार Show him the way to heaven. आनी सर्गीची वाट ताका तूं दाखय Show him the way by which his adultery will leave him. आनी ताका असली वाट दाखय जे पोजडपणाची बी सोडटलो तो Show him the way by which his mouth will not speak a lie. आनी ताका असली वाट दाखय ताच्या तोंडांतल्यान फोटी वयतल्यो Show him that I died for his sin आनी ताका दाखोवन दी कितें जेजू तुजे पातकां पासून मेला and that I rose again, जेजू परतून जिवन जाला so that death has no power upon him. आनी मरण ताजेर जोयत पडचें ना Take this good news to everybody. आनी ही बरी खबर सगल्यांक वचोन सांगात Today, Indian boys and girls आयज इंडियेचे चेडे आनी are चेडवां going everywhere. सगल्याकूच वयतात But why? Why are they going? पूण कित्याक थिंगा To वयतात take away the fear of death from people? मरण काडूंक लोकांक कडल्यान ती वयतात काय To turn people to righteousness? आनीक प्रामाणीकपणाच्या जिवितान भितर सरोंक No, काय no, no. ना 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 Dollar, dollar, dollar. डॉलर डॉलर Call डॉलर center, dollar. आनी फकत डॉलरच्या फाटीन धांवता Dollar has become India's God. आनी डॉलर जाला इंडियाचो देव Till now it was rupee. आनी आतां पयले ते रुपी आसले But now the dollar has become India's आनी God. इंडियाचो देव जावन आसा आतां डॉलर जावन Delhi wants dollars. दिल्लीकूय डॉलर जाय Our boys and girls want jobs that are dollar based. आनी चेडो आनी चेडवां आमची आसात पळय तांकां पासून डॉलरान फारीक करता तसली सर्विसी जाय My dear friends, म्हज्या इश्टानो no man can serve two masters. हुंचोच मनीस दोन मास्तराक सेव करूंक जायना Either you will love the one and hate the other. तूं एकल्याचो मोग करतलो आनी दुसऱ्याचो दुवेस करतलोय Suppose I am doing this work to gather some money. आनीक हांव एक काम करता थोडे दुडू एकठांय करच्याक I deserve then the worst fire of hell. आनीक म्हाका तर ते सारकें वायट आसा पळय ते फेनाचो उजो म्हाका फावो What is important? कितें गरजेचें The money in your wallet तुज्या बोल्सान दुडू आसा पळय तें or the soul in you? तुजो आत्मो तुजे भितर आसा पळय तो What is important? कितें एकदम गरजेचो Your soul तुजो आत्मो or your money? ओ तुजे पयशे You want me to preach to you nicely and entertain you? आनी तुका जाय हांवें ताका बरें सांगून तुका बरें खुशालकाय करप When your soul is going to hellfire? आनी तुजो आत्मो वयतना इफेनान वयतलो तेन्ना No, my friend. ना म्हजे इश्टानो I don't want to deceive you and I don't want to go to hellfire. म्हाका नाका तुका फटयलो म्हाका नाका तूं इफेनान You are important. तूं एकदम गरजेचो You may be the poorest man in Madras, आनी तुज्या मद्रासान तूं एकदम गरीब जावंक but your आसत soul is important. पूण तुजो आत्मो एकदम इम्पॉर्टंट जावन आसा And God wants to make you one who brings this good news to many people. आनी देव तुका असलो मनीस करूंक सोदता बरी खबर तूं जायत्या लोकांक What a दाखोवंक blessing you become आनी तूं दुसऱ्यांक आशिर्वादीक जावचो when the Lord Jesus touches you. आनी जेन्ना जेजू क्रिस्त तुका हात लायता My dear friends, म्हजे इश्टानो some of you are students and your exams are over. Maybe. आनी तुमी हांगा शिकतात आनी तुमची एग्जामी काबार जाला जायत How are you going to use your holiday? आनी तुजे हॉलिडे तूं कसो सारतलोय Talking over cell phones, all kinds of love affairs? आनी फोनाचेर उलयतलोय आनी मोगाच्यो खबरो उलयतलोय काय Or are you going to seek God? वो तूं देवाचें थोंड पळोवंक सोदतलोय Lord, I want you to touch me. देवा तूं म्हाका हात लाय I want your peace. म्हाका तुजी शांती I जाय want this forgiveness of sin. म्हाका हे पातकाचें बोक्षणें I दिवं have जाय wasted so many years. कितलीं वर्सां म्हाजी विबाड जाली I have ruined my own family. म्हजीच फॅमिली हांवें दुयेस केला Forgive me. म्हाका बोक्षी God wants to forgive you. देव तुका बोक्षणें दिवंक God सोदता wants to make you a blessing. देव तुका एक आशिर्वाद मनीस करूंक सोदता Let us pray. आमी मागणें करुया
Let us pray. आम्ही मागणे करूया. Let us tell God, देवाक आम्ही म्हणया, Lord, सोमया, you want to touch me and make me a blessing. आणि तू म्हाका हात लाय आणि तू म्हाका एक आशीर्वादीक मनीस I कर. am only a curse. Wherever I go, there is fighting. हांव एक शिराब जावन आसा, वयता थिंगासर झगडीं जाता. Wherever I go, I steal and speak lies. आनी हांव वयता थिंगा चोरी करता आनी फोटी My मारता. eyes have no rest. म्हज्या दोळ्यांक कसलो सुसेग ना. They are full of uncleanness. आनी मेळेपणांनी बोललेले Oh आसा. God, म्हज्या देवा, forgive me. म्हाका बक्षणे दी. Bollywood is in my heart. आनी बॉलिवूड म्हज्या काळजान आसा. Adultery is in my heart. वसोडपण म्हज्या काळजान आसा. Forgive me, Lord. म्हाका बक्षणे दी Oh, सोम्या. forgive my sins, Lord. म्हजी पातकां तूं बक्षणे दी. You died to give me this remission of sin. तूं मेलोय म्हाका पातकांतल्यान सुटका दिवच्याक. Oh, Lord Jesus, म्हज्या सोम्या जेजू touch me क्रिस्ता, now म्हाका हात लाय and give me a new heart. आनी म्हाका तूं एक नवें काळीज दी. Wash me from my sin. आनी म्हज्या पातकांतल्यान म्हाका नितोळ कर. God loves you, my dear man. म्हजो मनशा, देव तुजो मोग My करता. dear boy, my dear girl. म्हज्या तरणाट्या आनी तरणाटे चेडवांनी God, Jesus loves you. जेजू क्रिस्त तुजो मोग करता. He died for you. तो तुज्या पासत मेला. Tell him now, आनी ह्या वेळाचेर तूं ताका म्हण, Lord, forgive me. सोम्या तूं म्हाका बक्षणे दी. Give me your peace. आनी तुजी शांती म्हाका फावो कर. Give me this new life. आनी म्हाका हें नवें जिवीत दी. Dear Lord, आनी म्हज्या सोम्या, bless these dear people. आनी हे सगल्या लोकांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. Bless these dear people आनी हे सगल्या लोकांचेर तुजो with आशिर्वाद your घाल. great salvation. आनी तुजें व्हडतें साल्वोसन जावं दी. We ask in Jesus' holy name. आनी तुज्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान मागता. Amen. आमेन. Just a few hours after the sunrise on the resurrection day, two men from Emmaus walked and talked along their way. When all of a sudden, from out of nowhere, came a one that seemed so wise, unbeknownst to either. They were talking with the Christ on the road to Emmaus, where they met Jesus, and he came and spoke to them. He opened the scriptures so their eyes could plainly see that he was the only God, Jehovah, conquering death at Calvary. On the road to Emmaus, where they met Jesus, grant that I may walk with thee. Oh, that I could have the chance like they did, just to hear the Savior teach from out of the scriptures, from beginning to the end. But I have the Spirit living within me, and he teaches me the word. Oh, how sweet it is to know that I have fellowship with him. On the road to Emmaus, where they met Jesus, and he came and spoke to them. He opened the scriptures so their eyes could plainly see that he was the only God, Jehovah, conquering death at Calvary. On the road to Emmaus, where they met Jesus, grant that I may walk with thee. On the road to Emmaus, where they met Jesus, and he came and spoke to them. He opened the scriptures so their